इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचा. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मोरणाचे तनीर पावलो. आमोजचो पूत प्रवादी इजाया ताजेशी आयिल्लो आनी ताणें ताका म्हळें, सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वांचचो न्हय. हेजेकियान आपलें तोंड वणदीचे कुशीन परतलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें, सर्वेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्लां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इजायाक आयलें, वच आनी हेजेकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुकां पळयल्यांत. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां चडयतलों. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक आसिरियाच्या रायाच्या हातांतलीं सोडयतलों आनी हें शहर राखतलों. इजायान म्हळें, अंजुराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो. हेजेकियान म्हळें, हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलों म्हूण तूं म्हाका कसली खुणां दिताय? सर्वेस्पर आपणें बासयलां तें करतलो म्हूण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पर दिता ती खुणां ही. पळय, हांव देंवत्या सुर्याची सावळी आहाजाच्या पावंड्याचेर 10 पावलां पाटीसर अशीं करतलों आनी देंवन गेल्लो सुर्यो पावंड्याचेर 10 पावलां पाटी आयलो. देवाचें उतर हें, देवाचे वड उपकार. श्लोक. मोरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हळें, म्हजें जीवन येदोळ पर्यंत अर्दें सरोंक ना, तरी हांवें संवसार सोडून वचचें आनी म्हजीं उरलेलीं वर्सां पाताळा लोकांत हांवें खर्चचें पडलां. श्लोक. मोरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. हांवें म्हणलें, जियेंतल्याच्या गांवांत आनीक हांव सर्वेस्पराक पळोवचो ना, ह्या प्रितुमेचेर जियेंतल्या मदें कोणाक साव देखचो ना. श्लोक. मोरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. गवळेच्या तंबा बरी म्हजो तंबू देंवोवन दोडला. माग वळतल्या बरी म्हजें जिवीत तुवें कवळ्ळाय, मागा वयलें तुवें तें कातरून काडलाय. श्लोक. मोरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. तुजे खातीर सर्वेस्परा म्हजें काळीज जियेतलें. म्हजो जीव तुवें म्हाका पाटें दिलाय, तुवें म्हाका गूण केलोय, तुवें म्हाका वांचयलोय, म्हजी पिडा भलायकेन बदलिली. श्लोक. मोरणाच्या फोंडांतलो म्हजो जीव तुवें राखलोय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया. सामाते वापरमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान चमकतलो. ताच्या सिसांक भूक लागली देखून ते कणशो मोन खावंक लागले. फारिजेवनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय, तुजे सीस साबताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेनात? देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आडवारलें समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे? हर एक साबताच्या दिसा देवाळांत याजक साबतचो विशय उमरता तरी ते गुन्यांवकार जायनात म्हूण मुळां ते नियमशास्त्रान तुमी वाचून नेनात? देखून हांव तुमकां सांगतां, देवाळा प्रास वरटो हांगा आसा. म्हाका जाय दया, बलिदान न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरपराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात, तर मनशापूत साबतचो धनी. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ.
मोनीस आनी मनशापण. मोनीस आनी मनशापण पयलें. समाज म्हणटना शिस्त जाय. एकल्याचें स्वातंत्र्य आनी एकल्यान फारचें अनीत जाता. देखून कायदे गरज, पूण कायदेच पयले जाले तर मनशापणाची खून जाता. असली नागरिकता येवची नाका. देखून जेजू म्हणटा, धर्माचे मूळच दया शिवाय मनशाक आनीकी दमकून चिरडूंचे न्हय. दया ना थंयसर मनशापण ना. जेजू प्रमाणे मनशान मनशाक दाखोवची दयाच श्रेष्ठ धर्म. देखून देवाळा प्रास, कायद्या प्रास वर्तो जावन जेजू कितें सांगता तें वळखोवचें बरें. सवाल: दया दाखोवंक केन्नाय फाटीं सरलाय? निचेव: हेरांचेर दयाळ जाता. विनवणी: झडती करचे प्रास हेरांची गरज समजूंक शिकय सौम्या. संदेश: बलिदाना सवे मनशापण दाखोवया. जर धार्मिकता मनशा आनी देवामध्ये तशेंच मनशामध्ये अंतर वड करता तर त्या धार्मिकतेंत कितेंच सार ना म्हूण येता. धार्मिकतेंत वड असक्त नासलेली पूण मनशापणान भरलेली कांय थोडी देवाक मानवंक शकतात. धर्म, धार्मिकता गरजेची पूण मनशापण होगडावचें न्हय. मनशापण धार्मिकतेन मिसळून आसा तर आमचें जीवन सार्थक जाता म्हणल्यार कांय दुबाव ना. आयचे सुवार्थेंत मनशापण होगडावन धार्मिकतेक वा साबताक मात्र चड प्रामुख्यता दितल्यांक जेजू म्हाका जाय दया बलिदान न्हय म्हणटा. हे कडच्यान जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान चलतना कणश्यो मोडून केल्ल्या सिसांची पार्थ घेवन उलयता तर आनी कडच्यान साबताचो खरो अर्थय बी वारयता. देवाच्या उतराच्या आदाराचेरच जेजू आपणाक सवाल केल्ल्यांक जाप दिता. तेच परी प्रवाद्यांचें उतर घेवन खुद्द प्रवादी भास उलयता. जेजून दिल्लें दयेचे नियम एका नव्या रितीच्या अर्थभरीत बलिदानाक कारण जाता म्हूण येता. संवसारी जिवितांत साबात, कानून, नियमां, रुली, रेग्रो ही सगळीं मनशा संबंद बांदून देवाक लागीं सरूंक कारण जावंक जाय शिवाय अडखळ जावंक न्हय म्हणून जेजू आमकां स्पश्ट शिकयता. तर आमी साबत पाळचे बराबर मनशापणाक सडीत गुमान दिवया. जवाब: सुम्या, म्हाका मनशापणान भरलेलो व्यक्ती कर.